Ikut Santo Patris, Eklo Santo Deva, Povitratmya vorvi, Shanti Japan Pasan, Sogri Ekut Saucha, Amka Polalya, बापाची आणि पुताची आणि पवित आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. देव जेजू वरवीं आमकां नवें जिवीत दिता. सुरवातेची उतरां. देवान मनशाक आपले सुरोपायेन आपले सारकेचो सोबीत रचलो. मरणा वरवीं आमचें जिवीत सोंपना, पूण जें एक नवें जिवीत जाता. आमी ह्या संवसारान जियेतना आमचें जिवीत सर्गीच्या तेव्या आशेन जिवंक आमी वावरूंक जाय. बऱ्यो पोरण्यो बरें जिवीत सारूंक जाय. तर ह्या मिसा बेटेन दर एका मनशाक आपलें जिवीत देवाचे आज्ञा प्रमाणे चलोवंक, आपलें जिवीत नवें आनी निर्मळ करूंक वावरूंक ह्या मिसा बेटेन देवा लागीं मागुया. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयजच्या ह्या नोवेनाच्या 6व्या दिसा आमी विशयाचेर नियाळ करून घेतला तो देव जेजू वरवीं आमकां नवें जिवीत दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना जेन्ना आमी पातकान पडल्या, आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान पातोक आदारला, आमी मेल्या आनी ह्या मरणातून उठोवंक जेजू आमकां आयला. जेन्ना जेन्ना आमी कुमसाराच्या संस्कारान भाग घेता, हांव पातकी म्हणून देवाक सांगता, देव आमकां बक्षिता आनी तें नवें जिवीत आमकां परतून दिता. इल्लो ओगी रावन सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करया आनी ह्या मिसाचे पवित बेटींक वांटो घेवंक तयार जावया. पातकाची दूख धरून आमी म्हणया, पातकांत हांव जियेला, भोगोस जेजू म्हाका, पातोक हांवें केला, सोम्या म्हज्या. पातोक म्हजें, पातोक म्हजें जेजू, काळजांत म्हज्या रिगला, पातोक हांवें केला, सोम्या म्हज्या. पातकांत हांव जियेला, भोगोस जेजू म्हाका, पातोक हांवें केला, सोम्या म्हज्या. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. इल्लो ओगी रावन आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. जे आयज जल्माचो दीस समोर रमतात,
काजाराचो दीस समोर उमतात तांचे पासून मागुया. खेरीत भाशेन जी कोण मरोन गेल्यांत, पातकानूच मरोन गेल्यांत, तांकां पातकाचे बक्षण दिवच्याक बापा लागीं मिसान मागुया. जाणी आमकां मागोंक सांगला तांचोय ह्या वेळाचेर उगडास करुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बुजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगल्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बसुया. इजकियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी सोरेस्परान म्हाका आपल्या आत्म्यान उबारून व्हेलो आनी एका फाळक्या मदें हाडांनी भरलेल्या फाळक्या मदें म्हाका व्हरून दवरलो. तांचे मदल्यान सगल्यांक ताणें म्हाका भोंवडायलो. त्या फाळक्याच्या जमनीर खूब खूब हाडां आसलीं आनी तीं सारकीं सुकलोलीं. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवी जावंक शकतात काय? हांवें म्हणलें, तें तूं जाणय सोरेस्परा देवा. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडांचेर संदेश दिवन तांकां सांग, सुकलोल्या हाडांनो, सोरेस्पराचें उतर आयकात. ह्या हाडांक सोरेस्पर देव अशें सांगता, हांव स्वास तुमचेर भितर सोरसो करतलों आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्यांत. तुमचेर हांव शिरांतरां घालतलों, तुमचेर मांस वाडोशें करतलों आनी तुमकां कात येयशी करतलों आनी तुमी स्वास दितलीं आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्यांत. आनी हांव सोरेस्पर म्हूण तुमकां गमून येतलें. म्हाका केल्ल्या आज्ञा प्रमाणे हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिता आसतना बोबाट जाली, कोड जाले आनी हाडां हाडांक जोडून आयलीं. हांवें पळयलें आनी तीं शिरांतरांनी भरलेलीं म्हाका दिश्टी पडलीं. तांचेर मांस वाडटालें आनी तांकां कात येताली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हणलें, स्वासाक संदेश दी, मनशाच्या पुता संदेश दी. स्वासाक सांग, सोरेस्पर देव अशें सांगता, चारूय वाऱ्यांतल्यो यो आनी ह्या मेल्ल्यांचेर स्वास सोड. तांकां जिवी जावं दी. ताणें केल्ले आज्ञे प्रमाणे हांवें संदेश दिलो आनी स्वास तांचे भितर आयलो. तीं नव्यान जिवोवन जालीं आनी आपल्याच पांयांनी उबीं रावलीं, एक व्हड आनी वरिश्ट फौज. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पर प्रमाणीक आनी दयाळ, आमचो देव माये मोगान भरलेलो. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पर प्रमाणीक आनी दयाळ, आमचो देव माये मोगान भरलेलो. सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां, कित्याक
म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली. हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोकडोच कान दिलो. जबाब: सोरेशपोर प्रमाणीक आनी दयाळ, आमचो देव माये मोगान भरलोलो. मरणाच्या फासांत म्हाका वेडो घालो. नरकाचो आकांत म्हजेर आयलो. खोटी दुखीन हांव बुडलोलो. तेन्ना हांवें सोरेशपराचें नांव घेतलें. सोरेशपरा, म्हाका निवार. जबाब: सोरेशपोर प्रमाणीक आनी दयाळ, आमचो देव माये मोगान भरलोलो. सोरेशपोर साद्या बोळ्यांचो आस्कारी. हांव निराधारी आसलों, ताणें म्हाका वाटायलो. ओतम्या म्हज्या परतून शांत राव, कित्याक सोरेशपरान तुका आपलें बरेपण दाखयलें. जबाब: सोरेशपोर प्रमाणीक आनी दयाळ, आमचो देव माये मोगान भरलोलो. उद्गाराक उबी रावया. Sorbespora sui sui, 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 sorbespora sui sui. सोर्विस्पोर तुमची सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ताचे मागीर अशें जालें. जेजू नाईन म्हणलोल्या एका नगरान गेलो आनी ताचे बराबर वेताले ताचे शीस आनी खूब लोक. नगराच्या दारवंट्या लागीं पावतना ओवचीत एका मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताली. तो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आसलो आनी ती एक विधवा. तिचे सांगाती नगरांतलो जायतो लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडू नाका. आनी फुडें वचून तांणी तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी तांणी म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका ताच्या आवयच्या आदीन केलो. सगळीं थोटाकली आनी देवाची तुस्त करून म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी आपले पोरजेक भेट दिवंक आयला. आनी ही ताची खबर आख्खे जुदया सुभोवती गांवभर गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. क्रिस्ता सोवे म्हज्या मोगाळ भावा आनी भयणांनो, जिवीत जावन आसा देवाचें देणें. देवाक जाय आमी सगळीं जिवी आसतली. मरण देवान रचूंक ना. मरण ही देवाची येवजण न्हय. आमी वाचता जाणवायच्या पुस्तकान पयलो हावेसर 13वी वळ. जाणवायचो पुस्तकाचो लेखक आमकां सांगता, देव मरणान खुशाल जायना. मरण देवान घडोवंक ना. जिव्यांचो नाश जालोलो देवाक आवडना. पोतून एजिकिलेच्या पुस्तकान 18व्या हावेसरान 23वी वळ आमकां सांगता, सर्विस्पोर दिव म्हणटा, नश्ट मनीस, पातकी मनीस मेल्लो जाल्यार हांव खुशाल जाता काय? पातकांच्या मरणान हांव संतोसता काय? तो म्हणटा ना, कधीच ना. पूण हो पातकी मनीस आपलें जिवीत बदलीत जाल्यार पातकी जिवीत सोडून
भाग्यवंतपणाचें जिवीत जियेत जाल्यार आनी असो तो जिवो उरलो जाल्यार हातून म्हाका संतोश आसा, हातून म्हाका खुशालकाय आसा. म्हाकाच्या भाव भयणींनो, देवान मरण रचूंक ना. देवाक जाय आमी सगळीं जिवी आसतलीं. आनी म्हणूनच म्हाकाच्या भाव भयणींनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी शुभ वर्तमानांनी आमी आयकता 3 घडये जंय मरण जाल्लें थंय जेजू आसलोलो. पयली घडणी ही जायरुसाची धूव मरण पावलोली आनी जेन्ना जेजू जायरुसा सांगता त्या जाग्यार वेता, तो त्या धुयेचो, जायरुसाच्या धुयेचो हात धरता आनी म्हणटा, तालिता कुम, म्हणजे धाकटुल्या चेडवा हांव तुका सांगता उठ. आनी मेल्लें चेडूं उठोन उबें रावता, जिवें जाता. आनी जेजू त्या चेडवाक ताच्या मायपायच्या हातीन करता. दुसरी घडणी म्हाकाच्या भाव भयणीनो आमी आयकता ती लाजारस. लाजारस जावन आसलो जेजूचो मोगाचो इश्ट. मारिया आनी मार्ता ताच्या भयणी सांगता होय ताचो इश्ट. आनी आमकां सांगला, जेजू सांगलोलें तांच्यांनी, पूण जेजू थंय पावूंक ना, लाजार मेलो. लाजार मरण जाल्या उपरांत 4 दिसांनी जेजू लाजाराच्या फोंडा सरशी पावला. आनी सगळ्या बायबलांत धाकटुली ओळ आमकां वाचूंक मेळटा. जोआवाचो 11वो अध्याय 35वी ओळ, 30 आनी 5 ओळ आमकां सांगता जेजू रडलो. लाजाराच्या मरणान जेजू रडलो, जेजूक दूख जालें. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, कित्याक जेजूक जाय आमी सगळीं जिवी आसतलीं. आनी मागीर जेजू त्या फोंडा सरशी वचोन लाजाराक सांगता, लाजार भायर यो. आनी मेल्लो लाजार जिवो जावन फोंडासून भायर सरता, जेजू लागीं येता. आनी तिसरी घडणी म्हाकाच्या भाव भयणीनो आमी आयकल्या त्या आयच्या शुभ वर्तमानान. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्या हो नाईन गांवांतलो एका विधवेचो चेडो पूत तोरणाटो तो मरण पावला. आनी ताका आतां पुरूंक व्हरतात. आनी असल्या वेळार जेजू थंय पावता. जेजूक त्या अस्तुरेचें विधवेचें चुरचुरें दिसता. तो तिरडेक हात लायता, त्या मोड्याक हात लायता आनी त्या तोरणाट्याक म्हणटा, तोरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. आनी हो मेल्लो तोरणाटो उठोन उलोवंक लागता, जिवो जाता. आनी जेजू ह्या तोरणाट्याक ताच्या मायच्या हातीन करता. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, हीच जावन आसा देवाची येवजण की आमी सगळीं जिवी आसतलीं ताका जाय. आनी म्हणून परतून एकदां पयल्या तिमोथीच्या पुस्तकान चिठीर 2रो हावेसूर 4थी ओळीन आमकां आयकूंक मेळटा, आमकां वाचूंक मेळटा की आमी सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण जालोली देवाक जाय. म्हणल्यार आमी सगळीं देवाक जाय जिवी उरलोलीं. जर आमी सगळीं जिवी आसलोलीं देवाक जाय जाल्यार हांव उलयता म्हाकाच्या भाव भयणीनो, आमच्या कुडीचें मरण न्हय. कुडीन वय आमी मरतले एक दीस. कित्याक स्तोत्राकार आमकां सांगता 90वें स्तोत्र 10वी ओळ, आमी जियेतल्या 70 वा 80 वर्सां जी बोलिश्ट आसात तांकां. हाचे उपरांत हो संवसार आमकां सोडूचो आसा. आमी एक दीस मरतले. पूण म्हाकाच्या भाव भयणीनो, आमकां ही उतरां उलयता ती आमच्या आत्म्याची. आत्म्याचें साल्वासांव जावंक, आत्मो जिवो उरोंक देव रावता. देवाक जाय आमचो आत्मो जिवो आसलोलो. आनी म्हाकाच्या भाव भयणीनो, जर देवाक जाय आमी सगळीं जिवी आसलोलीं, मागीर मरण खंयसान आयलें, मरण खंयसान भितर सरलें संवसारांत. आमी सुरवातेच्या उतरान आयकला, देवान मनशाक आपल्या स्वरुपाचो सुंदर सोबीत आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाक जाय आसलो मनशान जियेलोले ताच्या सांगाता. पूण कितें जाता, देवान जें सांगलोलें ताचे आड मनीस करता, मनीस पातक करता, देवाची आज्ञा मोडटा.
आनी देवाची आज्ञा मोडल्या उपरांत पातक केल्या उपरांत कितें जाता? रोमकारांक बरयलेली चीट 6 अध्याय 23 ओळ आमकां म्हणटा पातकाचो मुशारो मरण. द वेजीस ऑफ सिन इज डेथ. पातक आदारून मनशान हें मरण भितर आयलें, संवसारान आयलें. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू देवाक जाणा आसलें की हें मरण आमच्या मनशा कुळाची नाश करतलो, वाट लायतलो म्हणून. आनी म्हणूनच तेन्नाच उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3ऱ्या आवेसरान आमी वाचता 15वी ओळ, जेजू सोडवणदार भासायता. पयली बरी खबर, जेजू सोडवणदार आमकां भासायता. देव मनीस जातलो आनी आमची सोडवण करूंक ह्या संवसारान येतलो. आनी तेंच जेजू वरवीं आमी पळयता. जेजू मनीस जावन संवसारांत आयलो आमकां जिवीत दिवंक, सुभामपणाचें जिवीत दिवंक. जेजू म्हणटा जोवाच्या 10व्या अध्यायान, हांव आयला तर तुमकां जिवीत दिवंक, नवें जिवीत दिवंक, सुभामपणाचें जिवीत दिवंक, सासणाचें जिवीत दिवंक. हें सासणाचें जिवीत मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां जेजू सवय मेळटा. मोगाच्या भाव भयणींनो, पोत्तून जायत्यो घडण्यो आमकां शुभ वर्तमानान वाचूंक मेळटात, आयकूंक मेळटात. आमी जाणा मार्काच्या 2ऱ्या आवेसरान आमी वाचता ह्या आरकाराक जेजू लागीं हाडटाले 4 मनीस. सगळो लोक त्या घरान भरलेलो, सुवात नसलेली भितर येवंक. हे 4 मनीस ते पाटोस ओपन करतात, उक्ते करतात आनी ह्या आरकाराक जेजू फुड्यान दवरतात. आनी मागीर जेजू ह्या तांच्या भावार्थाक पळोवन म्हणटा त्या आरकाराक, तूं बरो जालो म्हणना. तो म्हणटा, पुता तुजी पातकां तुका भोगशिली, पुता तुजी पातकां तुका भोगशिली. म्हळ्यार जेजूक जाय आमची सोडवण जाल्ली आमच्या आत्म्याची, न्हय फकत कुडीची, आमच्या आत्म्याची. आमचो आत्मो ताका चड मोलाचो. आनी म्हणूनच जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आयलो तो पातक्यां बरोबर फिरतालो, तो पातक्यां बरोबर भोंवतालो आनी तांकां एक संदी कसो दितालो पातकी जिवीत सोडून बरें जिवीत जिवंक. जायत्यो ओपारी जेजून सांगून दवरलेल्यो आसात. लुकाच्या शुभवर्तमानान 15व्या आवेसरान 3 ओपारी आमकां आयकूंक मेळटात. सांडलेलो मेंढरो, जंय 100 मेंढरां आसात, एक मेंढरो सांडटा आनी ह्या सांडलेल्या मेंढरे पासत हो मनीस ताका सोदूंक वेता, कित्याक जेजूक तो एकूय चड मोलाचो. दुसरी ओपार जावन आसा सांडलेलो नाणो. 10 नाणीं आसात, एक नाणो सांडटा आनी ती वस्तोरी तो सांडलेलो नाणो सोदता. आनी तिसरी ओपार मोगाच्या भाव भयणींनो वेंचीक पुताची, प्रॉडिगल सन. हो पूत सांडलेलो, वायट जिवीत पातकान बुडलेलो आनी पातकी जिवीत जियेत आसतना हो बापूय रावता ताका म्हजो पूत फाटीं येतलो म्हणून. देव एकी भाशेन आमकां रावता आमी फाटीं येतल्या म्हणून. आनी जेन्ना हो पूत आपले पातकी जिवीत सोडून देवा लागीं फाटीं येता म्हणून हांव पातकी दोनिया म्हाका भोगशी, तो बापूय सांगता हो म्हजो पूत जो मेलोलो जिवंत जाला, सांडलेलो मेळ्ळा. आमी समारंभ करूंक जाय, आमी सेलेब्रेशन करूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक, आमकां सुटका दिवंक आमच्या पातकांतली. आनी आमकां पातकांतली सुटका दिवंक जेजू आमकां नवें जिवीत दिता. आनी हेंच मोगाच्या भाव भयणींनो जेजून आपले भेटवणींतल्यान केलें. खुर्सार ताणें आपलें जिवीत दिलें. खुर्सार एकी भाशेन तो पातक जालो, खुर्सार एकी भाशेन तो शिराप पडलेलो जालो. आमची सगळ्यांची पातकां ताणें त्या खुर्साचेर घेतली आनी आमकां पातकांतले बक्षण दिवन आपले हात रून करून तो म्हणटा, यो हांव तुका बक्षिता. ती उतरां मोगाच्या भाव भयणींनो बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नकळत ती तुका आसात, म्हाका आसात. केदें व्हडलें तुजें पातक जावं, जेजू रावला तुका बक्षूंक. जेजू रावला आपली काकूत तुका दाखोवंक, आपलो मोग तुका दाखोवंक. आनी जेन्ना तूं त्या कुमसारान वांटो घेताय तुका जेजू बगसून एक नवें जिवीत जिवंक तुका कृपा आनी बळ दिता.
मोगाच्या बाबणू जेजू आपल्या उतरां वरवीं आमकां बक्षिता, आमकां नवें जिवीत दिता. आनी तेच आमी आयच्या पयल्या वाचपान वाचलां. आमकां सांगलां एझेकियेलाच्या पुस्तकान जें वाचप जें आमी आयकलां, सगळीं हाडां थंयसर आसलेलीं, सुकलोलीं हाडां, जीव ना. म्हणल्यार एके भाशेन निराशीपण, एके भाशेन फुडें कांयच जावचें ना हाडां पळोवन. आनी अशें सुकलोल्या हाडांक देव सांगता एझेकियेलाक, हो संदेश हांव सांगता तो तांकां सांग, तुमी जिवी जातल्यात. आनी जसो जसो देवाचें उतर हो एझेकियल प्रवादी ह्या हाडांक उलयता, तशी तशी हीं हाडां जिवाड जातात. तांकां मांस येवंक लागता, तांकां शिरां येवंक लागतात, तांचेर कांत येवंक लागता. आनी हीं मेल्लोलीं मनशां जिवी जातात, हाडां जिवी जातात आनी श्वास तांचेर येता. एक बलिश्ट राष्ट्र कशें तें जाता. देवाचें उतर मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां नवें जिवीत दिता. जेन्ना आमी पातकांत बुडलोलीं आसता आनी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ कोत्ता, हें देवाचें उतर सांगतलें हें तुजें पातक जावन आसा, हें पातक तुवें पयस करूंक जाय, हें पातक तुवें तुजी धुवन काडूंक जाय. आनी जेजू तुका रावता तुज्या पातकाचें बोगसणें दिवंक. जेजू तुका रावता आपलो मोग दाखोवंक. जेजू तुका रावता आपलें नवें जिवीत तुका दिवंक. त्या क्रुसाचेर मोगाच्या भाव भयणींनो जेजून तुजी म्हजी पातकां घेवन आमची पातकां बोगसून उडयलीं, आमकां सोडवून फावो केली, आमकां नवें जिवीत फावो केलें. आमी ह्या मिसान वांटो घेतना आमकांच जेजूक भेटोवया. जें कितें आमचे भितर आसा पातकी, जें मेलोलें आसा, जेजूक भेटोवया आनी जेजूक सांगुया, जेजू कर म्हाका नवो, कर म्हजें जिवीत नवें. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची कांय मागणी व्हडा विश्वासान आनी भावार्थान बापा मुखार दवरुया. देवा विरीन मनशाच्यान कांय करूंक जायना, तर मनशान देवाक आपल्या जिवितान पयलो आनी वयलो जागो दिवंक बापाचें कालीज मोन आनी उजवाड मागुया. सबाब बापा तुज्या भुरग्याची मागया, आमची आमचें व्हडपण, आमचो राग, क्रोध आमी विसरून आमचें जिवीत शांतीचें, ल्हानविकायेचें करूंक दर एकल्याक बापाचें कालीज मोन आनी उजवाड मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागया, आमची देवाची शुभां देणी आमी स्विकारूंक आमचें जिवीत नवें आनी उजवाडीक करूंक आमकां बापाचें कालीज मोन आनी उजवाड मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागया, आमची देवान दिल्ल्या गुणाचो देण्याचो आमी बरे तरेन समाजान वापरूंक, समाज शांतीचो मोगाचो करूंक वावरूंक आमकां बापाचें कालीज मोन आनी उजवाड मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बालका जेजू फुडें आमी दवरुया. सबाब दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमची
बाळका जेजूचे नव्यान घेऊया. आम्ही दिवे घालया. एकठांय म्हणया. ए जेजू तुवें जे सांगलाय मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटले, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव दारार मारता, हांव सोदता, हांव मागता, म्हजो उपकार म्हाका फाव कर म्हूण. हांगा माग तुजे मागणे. दुसरे मागणे. ए जेजू तुवें जे सांगलाय सगळें जे तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता. म्हजें मागणें आयकून घे म्हूण. हांगा माग तुजे मागणे. तिसरे मागणे. ए जेजू तुवें जे सांगलाय स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोमची ना. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन हांव विस्वासता म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. हांगा माग तुजें मागणें. मोगाळा जेजू ही आनी जायती आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरलेली आसात. ती सगळी मागणी तुका जाय तशी आमकां तूं फाव कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बेटोनी वेळार गीत घेवया. C1. आमचे दोनांत उबारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वावूर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओपुया. दोनया तुझ्याच बरेपणान हाता उद्या सोर्यादाना जातली रोखडी जाता आमकां. जिवीत दिवपी खाना पिवना आमचे दोनांत उबारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवा वावूर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओपुया. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी चाकरा तुजे वेदीचेर ही दाणां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडून आमकां लाभूय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वे ही स्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया.
होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकार्य आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका आदीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव, तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्यांक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dorparazo, sorbesportu, Sorani संसार बोला तुझ्या वैभवा, उंचोली, उंचोली, तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय, उंचोली, उंचोली, तुका सोय सोय. आज जोडून भक्तीपणी या मागण्यान वाटा घेवया. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हिरिणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रोगोत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची खास तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले, देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बार्थोल आमच्या गवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची ताकूद कर. इले योगी रावन आमच्या कुटुंबांची मरण गेल्यान तांच्या आत्म्या पासत मागुया. कोण नासलेल्यांच्या आत्म्या पासत मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोईत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून
ताणें शिकयलोले प्रार्थोन व्हडा धीरान म्हणुया आमच्या आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोडस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओचरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता हांव म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्याचो एकामेकाक शांती देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी मोगाच्या भाव भयणो असतो जेजू जो आमकां नवें जिवीत दिवंक रावता तो दिवंक आयला तो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेवया D14 जेजू दाखवे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दाखवे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी दाखयलेल्या म्हज्या बापान ती सांबाळटा माये मोगान ओदीक पळोवन गोच्या मनान फाटले बेता गोडचे मापान जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी हांव ती दाखवे तुमी फाटे मोचे सवे विकून रावचे वेलिंगाना लिलोले फाटे निर्फोल जातले सुकून वेतले जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दाखवे आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी रिगुरवात मोजे सोवे हांवूय रावता तुमचे सोवे फोकोतोशे जिवीत तुमचे सुबा पोरी सुपोर जातले जेजू दाखवे आमी फाटे
ताच्या जीवन आमी जिवी जेजूक आमी पार केले ताच्या जीवन आमी जिवी मोचे विरे जिवी तुमचे सारकेच निर्भोळ सारकेच रिते मोचे सोबे आखे जिने मोरोन येतले मोचे जातले जेजू दाखवे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दाखवे आमी पाटे ताच्या जीवन आमी जिवी इल्लो वेळ शांत रावया आमचे दोळे आमी बंद करुया जेजू उंट्याच्या रुपान आमच्या काळजांत आयला ताका आमी आर्गां दिवया ताचे उपकार आमी आठवया ताका आमी दिनवासुया काळजान आयिल्ल्या जेजूशी आमी उलोवया आमच्यो अडचणी आमचे प्रश्न आमचे कश्ट आमचे दूख जेजूक ह्या वेळाचेर आमी सांगुया तो रावला आमकां आयकूंक तो रावला आमकां पेखवणी दिवंक तो रावला आमकां बोगसूंक तो रावला आमकां बेसांवांनी भरूंक तो रावला आमकां ताच्या मोगान भरूंक ताका आमी आराधन करुया जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दोयाळा आराधन तुका आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका येसुरुंडारा येसुरुनारा आराधन तुका अनेक पण म्हणूया जेजू मोगा आराधन तुका जेजू दोयाळा जेजू दोया आराधन तुका आराधन तुका कुर्पी सागोरा कुर्पी सागोरा आराधन तुका आराधन तुका येसोडवणारा येसोडवणारा आराधन तुका प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडणेच्या ह्या जेवणान तुवें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावात सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर शुभाम आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन नवे जिवीत जेजू थंय जिवीत दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे Barak Jesu, Dishvalamche,